Namaskar, Yokar, welcome once again to Journo Speak, Prudent Media's weekly program in which I, Dilip Prabhu, a non-journalist, plays host to two of Goa's leading journalists to debate and discuss a topic that is relevant to Goa today, that on which I guess you viewers will be keen to know more about. Today's guests are two of Goa's very senior journalists. First, Mr. Jovito Lopes, who has been reporting on sports in Goa for the last 30 years and more, and who today is sports editor with O Herald, Mr. Jovito Lopes. आणि आमचे आज आयचे दुसरे मानेस्त आसात बा प्रशांत वेरेकर, जे आज सिनियर सब एडिटर नवप्रभाचे आसात आणि who has been reporting on sports and other topics for the last 25 years and more. तर आमचो आयचो टॉपिक आसा टर्बुलन्स इन द गोवा क्रिकेट एसोसिएशन. GCA भितर जे कितें आज चल्लां, जे कितें फाटले थोडे दिसांनी चल्लां ताजे बद्दल Jovito Bab, your first reaction on what has been happening in the Goa Cricket Association, the so-called coup and whatever has been happening. Would you like to enlighten our viewers? We have been watching the developments, and they are not very healthy, neither sporting. Because if the administration has got problems, and the problems have been shown now towards the end when the elections were due, that means there was something wrong which ought to have been highlighted right at the beginning. Because these are the same people who have been running the association along with their president for so many years right now. If they had any problems, they should have been brought out much more earlier. Prashant Bab, जोवित बाबान सांगलें की आज जे कितें चल्लां म्हणजे सो कॉल्ड जो बंड चल्ला दयानंद नार्वेकारा विरुद्ध बंड जो पुकारला बाकीच्यांनी, आता हेच लोक नार्वेकारा बरोबर लास्ट कितलीशीं वर्सां एसोसिएशन चलयतात आनी इतलीं वर्सां कोणा कडल्यान कांयच अशें कितें तरी म्हणजे डेट्रिमेंटल टू गोवन क्रिकेट अशें कितें तरी आज जे कारण ते दितात तें कांय ना. तर तुमचें कितें मत आसा की आज हे घडणूक जी घडल्या ताचें मूळ कारण कितें? ह्या फाटल्यान एकूच गोष्ट आसा अशी दिसना म्हाका. एक तर आतां भितर प्रचंड प्रमाणात पयसो येयल्लो आसा आनी दुसरी गोष्ट आतां एक सत्तांतर जाल्लें आसता गोव्यान आनी त्या बॅकग्रावंडाचेर काही लोक सत्ताधारी पक्षांतले लोकूय बी GCAन आपलो घुसपाक सोदता अशें म्हाजें मत आसा. पूण जें आतां घडलां तें क्रिकेटी खातीर, क्रिकेटीच्या डेव्हलपमेंटा खातीर अतिशय मारक आसा अशें म्हाका दिसता. Mr. Lopes, now whatever is happening in GCA is not an isolated incident. There have been a lot of controversies over the last so many years. Ever since, I would not like to pinpoint, but it appears as if since Narvekar has taken charge, a lot of this has been happening. Yes. Now, for example, in 2001, there was the ticket scam in the India-Australia ODI. Now, one of the accused in that scam is Vinod Phadke, Yes. who today is the leader of the rebellion. Now, how does the Goan public digest this? Now there are two aspects to all that. The Cricket Association is run on behalf of the affiliated units, and those are the clubs. Yes. After all, this is a democracy. Like in public, you have got the electorate, and the electorate brings about the government that they want to elect. So these clubs are bringing the same people after knowing that they are involved in so many scams. एक गुगली पडे मारल्या ते आयचे न्हू कालचेय न्हू अशें गुगली मारीत आसा आनी हेच बॉल हो बॉलर तो दुसरो बॉलर हो एक बॅट्समॅन दुसरो बॅट्समॅन एंड एक सगळें एक तियात्र कसो एक खेळ कसो जाल्लो आसा इन एडमिनिस्ट्रेशन वीच इज बॅड. म्हणटकूच कितें आहा हे आतां इतले वर्सां ओगे रावले. कित्याक ओगे रावले? जेन्ना तुमकां दिसून आयिल्लें की हें सारकें चलना, हातून खूब भानगड आहा. आनी जे पळय हाणें सांगलां ते आमचे कलिगान की पयशांक लागून ही सगळी भानगड चलता. आतांच ताणें नार्वेकारान सांगलां की 7.5 करोड रुपया आयिल्ले आसा म्हणून हें चल्लां अशें. म्हणून अशें लोकांक अशें दिसता की हे पयशा खातीर हे सगळे ते चेर पळय तांकां जाय चेराचे मोगान क्रिकेटाच्या मोगान ना चेराचे म्हणजे पावर पोजिशन आनी मागीर BCCI कडेन तूं यू कॅन हॅव आर्म ट्विस्टिंग टॅक्टिक्स तांकांय ते वोटिंगाच्या टायमार ते जाय पडटा. म्हणून ही सगळी हें पळय आहा गेम पळय चलता ती जायते वर्सां आदीं बंद जावपाक जाय आशिल्ली. आतां जाल्या म्हूण एकदम बरी जाल्या
पूण हातूंत कितें आसा आतां इलेक्शन ताणें डिक्लेअर केल्या केन्ना इलेक्शन जातलें तें म्हाका खबर ना पूण एकदां इलेक्शन डिक्लेअर केलें तो एक प्रोसेस स्टार्ट केलो नोबडी हॅज गॉट द पावर्स टू स्टॉप इट दीस इज कॉमन सेन्स म्हणटा पळय हा कायदे आसूंक शकता तुका यू मे हॅव रुल्स पूण लोकांक कितें जाय कॉमन सेन्स इज द मोस्ट बट कॉमन सेन्स इज नॉट सो कॉमन दॅट इज द अनफॉर्च्युनेट पार्ट ऑफ दीस होल स्टोरी प्रशांत बाब एक हें आसा तुमी मुद्दो काडलो पयशाचो पयशांत खूब आयल्या लोक जाणा की एक तेंपार क्रिकेटी इतलो पयस नाशिल्लो क्रिकेट पॉप्युलर आशिल्ली जे टायमार म्हाका दिसता रमेश चौगुले प्रेसिडेंट आशिल्ले ताजे मागीर दत्तराज साळगांवकर प्रेसिडेंट आशिल्ले मदीं प्रशांत जोशी प्रेसिडेंट आशिल्ले ह्या टायमार हांव जाणा की ऑफिशियल बॉल्सांतल्यान पयशे काडून मॅची कंडक्ट करताले टुरां धाडटाले प्लेयरांक आनी मागीर एंड ऑफ द इयर BCCI कडल्यान जो पयशे येतालो तो मागीर रिएम्बर्समेंट जातालो ऑफिशियल ग्रँट ही परिस्थिती आसतना खंयचोच पॉलिटिशियन GCAत आयलो ना प्रेसिडेंट जावपाक सोदलो ना हे सगळे पॉलिटिशियन येतकीरच जाता काय कितें अशें वॉट इज द हे पॉलिटिशियन येतकूरच जाता अश्यो गोश्टी कारण तांकां मेन म्हणजे तांकां स्पोर्ट्साचो बॅकग्रावंड आसना यू कॅन टेक एग्जाम्पल ऑफ मिस्टर नार्वेकर खंयच्या लेवलाचेर क्रिकेट खेळ्ळो आसतलो तो इज मे बी एट कॉलेज लेवल पूण जेन्ना एक प्लेयर आसता तो एका स्टेट लेवलाक खेळटा स्टेटीक खेळटा रणजी खेळटा ताका ही नोज द इंटेन्सिटी ऑफ द गेम हांव कितले ताका कठीण ताका परिश्रम घेवचे पडटा हे पूण हे गोश्ट ह्या लोकांक खबर आसना तेंचें लक्ष फक्त ग्लॅमरा कडेन आसता सत्ता मेळोवपाची आसता आनी फायदो करून घेवपाचो आसता म्हणजे पॉलिटिक्सान ताका त्या पोस्टाचेर येयल्या नंतर ताका आनीक ताका बेनिफीट मेळटा क्लबां कडेन ताका एप्रोच जाता त्या खातीरूय ताका हें जाता म्हणजे प्रेशरायज करपाक मेळटा आपल्या वोटरांक सुद्दां म्हणजे पॉलिटिकल बेनिफीट घेवपा खातीर आनी बेसिकली पयशे सोडपा खातीर स्वता खातीर पर्सनल गेन्सा खातीर हे दोन जे मुद्दे आसा ताजे खातीर हें जाता एट द सेम टायम जोवितो बाब मिस्टर नार्वेकर हॅज ऑल्सो सेड that Goa Cricket Association is the only association in sports association in the state that doesn't ask the government for any money, and there are so many other associations which are practically defunct and which need money. So why doesn't the government look at those associations rather than the GCA? You are absolutely right. Most of the associations in Goa, they are not functioning properly. There's so many. म्हाका दिसता गोवा फुटबॉल एसोसिएशन बारायन खंयचेंच एसोसिएशन गोंयांत सारकें चलना आतां हें बरें चलना कित्याक चडशीं एसोसिएशन जे पळय मुखी पळय आहा दे आर आयदर पॉलिटिशियन ऑर पॉलिटिकली कनेक्टेड पीपल जेन्ना पॉलिटिशियन थंय आयले म्हणटकच ताका खंयच्यान बेस्ट प्रॉफीट मेळपाचो ते पळयता गेम इज नॉट इम्पॉर्टंट वॉट इज इम्पॉर्टंट द चेअर द पावर आनी कितें आतां ते लेवलार पावलो की ना आनी BCCI म्हणजे कितें तुका इज द टॉप मोस्ट वर्ल्ड बॉडी BCCI is in terms of money. Yeah, they have even given money for the All India Football Federation. So you can imagine what is their power in terms of economics. इतले पयशे आतां नार्वेकर म्हणटा I am not depending on the government only because BCCI is giving you a grant. खंयचे मॅच जाले की ना तुका मुख्य पर्सेंटेज तुका आयली TV रायट्साची आतां कितलेशे so you don't have. पूण कितें आसा गव्हर्नन्स इज डिफरंट फ्रॉम मनी जेन्ना तूं एक चलोवपाक म्हण घेता एक भुरगीं आसतात तुका तरणाटे आसता यूथ आसता ते तुमकां पळयता बाबा तुमी कशें चलयता हें सारकें चलयता इज इट फेअर इट इज इम्पार्शियल इट इज न्यूट्रल आर यू डुईंग जस्टीस फॉर सिलेक्शन हे पण आतां म्हणटा सिलेक्शन सारकें जावंक नाशिल्लें म्हण म्हणजे सिलेक्शन तर सारकें जावंक नाशिल्लीं तुमी खंय आशिल्ले इतले टायम एक्झॅक्टली प्रशांत बाब एक गोष्ट आनी एक म्हणजे म्हाका दिसता 2011 गोष्ट घडली ती रघुराम भट्टाक रणजी टिमीचो कोच म्हणून अपॉइंट केलो जस्ट इन 2 months ही रिजायन्ड सायटींग पर्सनल रिजन्स पूण अशी थोडे सोर्सांतले आयले की सिलेक्शन कमिटी भितर मॅनेजिंग कमिटी इंटरफियर जाता सिलेक्शन कमिटी आसतना म्हणून भट रिजायन जालो तेन्ना हे लोक कितें करताले ताजे बरोबर जी पळय बर्थ सर्टिफिकेटाची कॉन्ट्रोवर्सी जाली दयानंद नार्वेकर चल्या बद्दल तेन्ना हे लोक कितें करताले हो प्रश्न जर कोणें विचारलो जाल्यार हाजे उत्तर कितें आसपाक शकता हाजें उत्तर आसपाक शकता बऱ्याच जाणांक तें उत्तर खबरूय आसा पूण कोणाक उलोवपाक धाडस जायना म्हणजे धाडस जायना म्हणजे जे लोक जे इनवॉल्व आसा GCAन जे मेंबर क्लब्स आसा किंवा प्लेयर्स बाकीचे आसा त्या सगळ्या जाणांक हें खबर आसता पूण तांकां भंय आसता की म्हाजो आतां क्लब आसा हांवें जर कितें विरुद्ध उतर काडलें जाल्यार म्हाज्या क्लबाक तो फाल्यां सकाळीं भायर उडोवपाक शकता GCAन खेळपाकूच दिवचो ना त्या खातीर ते जाणा आसुनूय ते कोण कांय उलयना आतां फॉर एग्जाम्पल रघुराम भट रिजायन जालो जो भायल्या राज्यान टीम गेल्ली आसतना तो थंय रिजायन जालो तर कांय सोर्साच्या म्हायती प्रमाणे
थंय ताजो नार्वेकाराचो जो चलो आसा तो थंय इंटरफियर करता सिलेक्शनान असो बऱ्याच जाणांचो बऱ्याच प्लेयरांचो हें आसा आरोप आसा. म्हणटकूच बाकीचे प्लेयर आसात तेय बी उलोवपाक तयार नासता कित्याक फाल्यां सकाळीं नार्वेकर अध्यक्ष आसा थंय फाल्यां सकाळीं आपणाक सिलेक्शनान ही वील बी रिजेक्टेड असो भंय आशिल्ल्या कारणान कोण उलोवपाक धाडस करिना. So, Jovito, would you say that this is a culmination of all the wrongs that have been done over the past few years? Definitely. Or has it something to do with the change of government? No, in Goa? this change was needed. Unfortunately, it has come at a time when the government has instituted an inquiry. It looks like that there was need for some cause to initiate fuse लावपाक कोण तरी चेतन देसायाक इन्क्वायरी कमिटीन घातलो आनी तातूंतल्यान हें सगळें सुरवात जालें. हातूंत कितें जाता गव्हर्मेंट चेंज जालो म्हणजे इट वॉज नॉट टू द लायकींग ऑफ नार्वेकर पूण ताजेरूच हे सगळें म्हाका दिसता घुसपागोंदळ ही सुरवात जाली. ना तुमी आतां चेतन देसाईचें नांव घेतलें. नाव इन 2010 when there was some problem printing tickets with the same serial numbers were printed. At that time 8 members had resigned from the committee asking Narvekar to reconstitute the committee so that something good would happen. Attatu bithar it's a funny situation where Sanjay Kanekar, Prakash Phadke, Vivek Pednekar, Kishori Aldedkar, Amresh Naik, Prasad Fatarvekar, Vinod Phadke, 7 names which are there today in the committee. The 8th name was Chetan Desai. Now, is it, I mean, can somebody ask the present government that, are you setting a dash to catch a dash? That is what also Narvekar says. So, he has been indicted on this and all that. And you are asking the same person to do a fair, impartial inquiry. So, that was not very, very correct, if you ask me. Somebody could have been a retired judge or somebody. Neutral person. Yes, a neutral person. Have by all means an inquiry. Inquiry was needed. But inquiry should have been instituted and finished in 2-3 months' time and come to a certain conclusion. Suspense धरप हें सारकें न्हू. आतां तुमी पळय सांगलें तें टिकेट घ्या गेट स्कॅम कितें जाल्लें आसा? कितले वर्स जाले आतां? कितें जाल्लें आसा? कांयच ना. So justice it is delayed. Justice is sometimes denied. अशें आमी म्हणणें आसा. म्हणटूच की आतां ह्या इतल्या वर्सांनी पळय आतां ह्यो गोश्ट जाताल्यो घडोवन आयिल्ल्यो आसा. हातूंत एक म्हत्वाचें म्हणजे कितें हें कॉन्स्टिट्यूशन चेंज केल्लें आनी जेन्ना कॉन्स्टिट्यूशन चेंज केल्लें Daniel Narvekar here we have to take a small break, but we'll come back to this very interesting change in the constitution after the break. Viewers, we are taking a short break. We come back and we'll discuss the constitution of the Goa Cricket Association. Till then, keep watching. Switch back to Journo Speak.